मडगांवचो आवाज ह्या संघटनेन वर्सभर हो कार्यक्रम चालू दवरपाची थारायला। कारण खूब फाटी अशें घडटा की एक दीस आमी मनयतात आनी दुसरे दिसा पुरायेन तो विसरून वतात, ताजे फाटलो अर्थ विसरून वतात। अशें घडचें न्हय, ह्या खातीर वर्सभर वेगळ्यो वेगळ्यो कार्यावळी करून ताजें म्हत्व लोकांच्या मनांत घालप हें खूब म्हत्वाचें। आनी ते नदरेन ही जी कार्यावळ मडगांवचो आवाज संघटनेन थारायल्या ती म्हजे नदरेन खूब बरी आसा। ही सरकाराक पसून एक देख दिता कशे रितीन असले दीस मनोवचे आनी कशे रितीन हे उत्सव करचे। उत्सव म्हळ्यार फकत एक दिसाचो उत्सव करून कांय कोटी खर्चिले म्हणून ताजो योग्य अर्थ जायना। योग्य अर्थ जाता जेन्ना तूं परत परत लोकां मेरेन पावता आनी लोकांक हें सांगता। हें कळपाची गरज आसा, फुडले पिळगेक तर कळपाची गरजूच आसा। हो आमचो मोडन इतिहास आनी त्या खातीर ह्या कार्यावळीकय हांव बरें मागता की फळां